नोवेन आनी हे नोवेन करूंक आमकां आदार दितात लिंडा ब्रागांजा आनी रोजादा वाज हांच्या इंतेसांव पासत ह्या नोवेना मिसांत आमी मागुया. आयज हे सॅक्टर आमकां मांडावळ करूंक आदार दितात. कास्तलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिना ह्या सॅक्टरांत रावतल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणां खातीर खेरीत भाशेन ह्या नोवेनांत मागुया. पेदार सायबिणीच्या विनवणेन देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून म्हूण. आयज 5व्या मानामेंताचेर नियाळ जातलो. सगळीं उबी रावया आनी मिसाची सुरवातेक आमी गीत घेवया A11. फादर मारियो वाज आसात. गांवांत ते लोटलेचे आनी आतां आसूम सायबिणीचे फिरगोजेन वेलसांव पादविगार कशे वावुरतात. जायत्या सुवातांचेर तांणी बरो गोमळीक वावर केल्लो आसा. आकारणेच्याय गोरांत ते वावुरल्यात. फादर मारियो, तुमकां आमचे फिरगोजेंत माये मोगाचो येवकार आनी पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागता. देव बरें करूं. देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक. तुमकां बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, तुमकां कळयलां ते भाशेन आज आमी 5वो परदेस जिवेशी मारूं नये हाचेर नियाळ करता. जिवीत देवाचें, म्हजें तुजेंनूय. देवान दिल्यार आमी तें घेवपाचें. हें देणें वर्तें देणें देवान म्हाका तुका दिलां देखून देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वासूया. आनीक आमच्या जिवितांतल्यान बरें आमच्या देवाक मान दिवंक आनी पेल्याक मान दिवंक शिकूंक पियेदाद सायबीणीची मजत म्हाका आनी तुमकां ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत म्हाका घेवन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. सर्वेस्परा बोबा घेवन तांकवार मारयेक आज आमी भक्तीन वोन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशीच आमकांय तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. केनान आपल्या भावाक आबेलाक म्हणलें, आमी भायर शेतांत वचुया. आनी एकदां शेतांत पावतूच केनान आपल्या भावाक आबेलाक जिवेशी मारलो. तेन्ना सोरेस्पोरान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, हांव नकळो. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सोरेस्पोरान म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलें? जमनीर तावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका उलो मारता. आतां तुजेर शिराप पडूं आनी जे जमनींतलो तुज्याच हातांतलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां तेंच जमनींतलो तूं भायर पडूं. तूं जमीन काम्यास करतलोय पूण ती तुका फळ दिवची ना. प्रितुमेर तूं पारपोळ आनी पोद्देशी कसो भोंवतलोय. केनान सोरेस्पोराक म्हणलें, सोंसूंक जायना तसली म्हजी कास. पळय, आयज हे जमनी वेलो तुवें म्हाका धांवडायलोय आनी तुज्या मुखा वेलो हांवें लिपूंक जाय. एक पारपोळ आनी पोद्देशी कसो हांवें भोंवचें पडलें आनी म्हाका वाटेर मेळटात तितलेय म्हाका जिवेशी मारूंक येतली. सोरेस्पोरान म्हणलें, ना, अशें घडचें ना. कोणूय केनाक जिवेशी मारीत ताचेर 7 पावटी अदीक कास्त पडटली. अशें कोणूय केनाक जिवेशी मारूंक आयल्यार ताणें ताका मारिना जावंक. सोरेस्पोरान केनाचेर एक शिक्को मारलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, मळब परगट करात ताचें हाताचें काम. अंतराळ देवाची मोहिमा वन्निता. मळब ताच्या हाताचें काम परगटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, मळब परगट करता ताच्या हाताचें काम. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना तरी शेकांचेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराचे शिमा पर्यंत ताचो संदेश पावता. जबाब, मळब परगट करात ताच्या हाताचें काम. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy, soy.
देवाचे उतर जिवे आनी सुळसुळीत ते काळजाचे ओत्रेक आनी चितना पारकिता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पुर्वजांक अशें सांगलोलें आसा म्हूण तुमी आयकलां. जिवेशी मारूं न्हय. जिवेशी मारीत तो न्याय सभे मुखार जबाबदार. तर हांव तुमकां सांगतां, आपल्या पेल्याचेर राग दवरता तो न्याय सभे मुखार जबाबदार. पूण आपल्या पेल्याक पिसो म्हणटा तो धर्म सभे मुखार जबाबदार. आनी आपल्या पेल्याक नश्ट म्हणटा तो सासणाचो उजो फावो तसलो जबाबदार. म्हणटोच तूंच स्थानार मुखार तुजी भेट समोर पिताय तेन्ना तुज्या पेल्याक तुज्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका उगडास येत जाल्यार तुंच उंच स्थानार मुखार तुजी भेट सांड. पयलो तुज्या भावा कडेन समाधान करूंक वच. उपरांत परत येवन तुजी भेट कर. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वखाली तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, सुरवातेक आमी आयकलां ते भाशेन आज आमी 5वो मानामेंत 5वो उपदेश हाचेर नियाळ करता. आनी तो म्हणल्यार जिवेशी मारूं न्हय. बाबा भयणीनो, हो उपदेश आमकां कितें सांगता? हो उपदेश म्हाका आनी तुमकां सांगता आमी जिविताक मान दिवंक. आनी जिवीत म्हणटा तें कोणाचें? म्हजें आनी तुजें. जोण एकल्याच्या जिविताक मान दिवंक हो उपदेश आपयता. आनी हाका लागून ह्या उपदेशान आमकां मेळटा आपल्याच्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दिवचो. बाबा भयणीनो, कित्याक आमी जिविताक आमच्या आनी दुसऱ्याच्या मान दिवंक जाय? उत्पदेच्या पुस्तकांत पयल्या वेस्वरांत 26 वळींत देव हे भाशेन म्हणटा, आतां मनशाक आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो करुया. लेट अस मेक मॅन इन आवर ओन इमेज एंड लायकनेस. हें तें पयलें कारण जावन आसा. बाबा भयणीनो, आमी जिविताक मान दिवंक. म्हजें जिवीत, तुजें जिवीत देवाचें देणें. हांव तसोच पेलो. म्हाका जिवीत दिलां तशेंच देवान दुसऱ्याक जिवीत दिलां. हे जिविताक मान दिवंक जाय, कित्याक हें जिवीत देवातावन आयलां. म्हजें न्हय तें, देवान म्हाका दिलां देखून हांवें म्हाका तें मेळ्ळां. बाबा भयणीनो, मनीस जेन्ना दुसऱ्याक जिवेशी मारता तेन्ना कितें करता? तेन्ना देवान दिल्लें जिवीत इबाड करता. देवान दिल्लो उपकार ताचें सारकें पिड्यार करता.
आनी भाशेन भावा भयणींचे न्हू देवाचेर आड वेता. पवित्र सभा आमकां कितें सांगता जिविता वयर. इग्रोज माता आमकां सांगता प्रोटेक्ट लायफ फ्रॉम वूम टू टूम. म्हणजे जिविताची राखण कर आवयच्या कुसव्यांत ते फोंडांत पावो पर्यंत. कित्याक हें तें जिवीत तुजें न्हूय, हें तें जिवीत देवान दिलां आनी ताचो परामोस आपुरबाय, ताचो मोग आनी तें राखूंक म्हजो आनी तुमचो कायदो. बाबा भयणीनो, कसो आमच्यांनी दुसऱ्याचो जीव काडूंक जाता. जायत्या भासांनी हाचेर नियाळ करूंक जाता, पूण थोड्योच वस्तू आमच्या मनांत हाडुया. पयली वस्त म्हणल्यार आमच्या उतरांनी, फिजिकली आमच्या उतरांनी. हेंच तें बाबा भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. कायीन आपल्या भावाक घेवन शेतांत वेता आनी शेतांत गेल्या उपरांत ताचेर उपरासता, ताचेर चोडटा आनी ताका जिवेशी मारता. उतरांनी फिजिकली जीव काडप. बाबा भयणीनो, आमी तर हांगासर नदर मारली जाल्यार सीन ऑफ अबॉर्शन हेंय बी आमच्यांनी लावूंक जाता. फिजिकली ल्हान कुसव्यांत आशिल्ल्या इनोसेंट भुरग्याचो जीव काडप गुन्यांव नासतना ताचो जावन आसा एक पातक. बाबा भयणीनो, आबेलाचो गुन्यांव नासलो, पूण कायनाचें वांकडें मन, नोश्टें मन आपल्या भावाचो जीव काडटा. बाबा भयणीनो, मुखार गेल्या जाल्यार आमी आमच्या उतरांनी जीव काडूंक जाता. पयली वस्त खोर्न्यांनी, दुसरी वस्त आमच्या उतरांनी. आजकाल आमची उतरां इतलीं दारूण जाल्यांत की पेल्याच्यान आपल्याक लावून हीं उतरां आपलें जिवीत इबाड करूंक जाता, जिविताचें निसंटन करूंक जाता. बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तकान गेल्या जाल्यार अशीं दारूण उतरां उलयल्ले आमचे जुदेव लोक मेळटात. जेजून इतलें बरें केलें आसतना ते कितें म्हणटात जायत, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार, ताचो जीव काड. बाबा भयणीनो, आज म्हजीं तुमचीं उतरां कसलीं हें आमी चिंतूंक फावो, नियाळूंक फावो, पळोवंक फावो. कित्याक म्हजीं उतरां, तुमचीं उतरां पेल्याक दुखयता तसलीं जालीं जाल्यार पेल्याचो जीव वचूंक सोदता. बाबा भयणीनो, थोड्या काळ आदीं अशी एक घडणी घडली. बापायचो, आवय बापायचो भुरगो हो मातशें मस्ती करतालो. एक दीस बापायन ताका रातच्या वेळार बरोच उलयलो. इतलो उलयलो की भुरगो चड दुखाबरीत जालो आनी रातच्या वेळार आपल्या कुवार्तांत, आपल्या रुमांत ताणें फॅन आसलेलो ताका एक दोरी बांदून आपलो जीव इबाडलो. बाबा भयणीनो, आमी तर पवित्र पुस्तकान गेल्या जाल्यार बूक ऑफ जेम्स, जॅकोबाचे चिटींत 3ऱ्या वेस्वरांत जिबेची खबर मेळटा. आनी थंयसर म्हजीं उतरां कशीं जावचीं, म्हजी जीब हांवें कशी सांबाळची, कशी जिबेची राखण करची हें म्हाका मेळटा. बाबा भयणी, थंयसर बागेवन जॅकोब बरोवन सांगता, जीब एक ल्हान सांदो, आशिर्वाद घालूंकूय जाता, शिरापूय घालूंक जाता, जीव काडूंकूय जाता, हो जीव दिवूंकूय जाता. आनी हाका लागून आज बाबा भयणीनो, आमी जिवेशी मारूं नये म्हणटा हांव तेन्ना दुसरे सुवातेर आमच्या उतरांची तपासणी करची गरज. म्हजीं उतरां कसलीं जाल्यांत, दारूण वो मोगान बोल्लेलीं, आपुरबायेचीं वो रागाचीं, दुसऱ्यांक जिवीत वांटतलीं वो जिवीत काडटलीं, अशें जालां जाल्यार आमी चिंतूंक फावो.
बाबा भणिनो, मातशें मुखार गेले जाल्यार आमच्यांनी आमच्या चिंतनांनी बाया तोच आमच्यांनी जीव काडूंक जाता. म्हजी चिंतनां कसलीं हाचेर नदर घालची गरज. बाबा भणिनो, आय कॅन सीट इन माय रूम, इन माय हावस, इन माय होम. आय कॅन प्लॅन, आय कॅन प्लॉट. म्हज्या चिंतनांनी म्हज्यांनी दुसऱ्याचे जीव काडूंक चिंतूंक जाता. आनीक जायते फावटी हें घडटा, हांव चिंतां म्हज्या घरान बसून, भायर वेतोच बाबा भणिनो हांव त्या मनशा थंय रागार बरोवन ताचो जीव काडटा. बाबा भणिनो, एका रस्त्याचे कुशीक दोनूय वाटांनी 2 माड आसले. एक शेजारी दुसऱ्या शेजाऱ्याचेर आड आसलो. राग ताका आसलो त्या शेजाऱ्याचो. कितें कोत्ता, बारीक सोरी घेता आनीक दोनूय माडांक सकाळच्या वेळार तो बांदता. हे शेजारचो पूत सकाळीं उठून जिमाक वेतालो आनी तेन्ना आपल्या बायकाचेर आसतना ताच्या घोवट्याक ही सोरी भरता, ताची घोवटी कातरता आनी तो मरता. बाबा भणिनो, कितें घडलें? चिंतनांनी ताणें प्लॅन केलो घरान बसून कोण भाशेन आपल्या शेजारचो आपूण जीव काडटलो तो. आनी भाशेन बाबा भणिनो ही दारूण कुर्णी कोत्ता. पयलें प्लॅन कोत्ता, प्लॉट कोत्ता आनी मागीर बाबा भणिनो आपल्या हातांनी कोरण्यांनी करून दाखयता. मातशें मुखार गेले जाल्यार बाबा भणिनो आपल्या बरोवपांनी थ्रू आर रायटिंग्स आमच्यांनी दुसऱ्याचो जीव काडूंक जाता. बरोवपांनी म्हणटा हांव तेन्ना आतां आमी आमचो फेसबूक, आमचो ट्विटर, आमचे SMS, वॉट्सॅप उजार करता हांव. थंयसर देखून बाबा भणिनो दारूण मॅसेजी, दारूण ट्वीट करून आमी पेल्याचो जीव काडूंक जाता. आनी जायत्यांक हें घडलेलें आसा. जायते फावटी बाबा भणिनो आमच्या बरोवपांनी आमी दुसऱ्यांक लॉजेक घालता. ही लॉज समाजा मुखार सोंसूंक जायना तेन्ना बाबा भणिनो मनीस आत्मघात करता, हो जीव काडटा. आज बाबा भणिनो हाचेर आमी नदर घालता तेन्ना कसो आमच्यांनी पेल्याचो जीव काडूंक जाता. आमच्या उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या बरोवपांनी. आनीक जायते सांगूंक जाता बाबा भणिनो, पूण ह्यो चालत्यो वस्तू म्हज्या तुमच्या जिवितांत दिसपटीं घडटात ताचेर नदर मारची गरज. म्हजीं तुमचीं उतरां बाबा भणिनो बरीं करची गरज. कोरण्यो म्हज्यो तुमच्यो बऱ्यो करच्यो गरज. म्हजीं उतरां तुमचीं उतरां दारूण न्हय, मोगाळ मोयपासाची आपुरबायची करची गरज. म्हजी चिंतनां मेळ्ळी न्हय, पूण साफ करची गरज. पेल्याचें बरें चिंतलेलीं, पेल्याक जिवीत वाडटलीं, जिवीत वाडयतलीं करची गरज. आनी निमणे स्वातेर बाबा भणिनो म्हज्या बरोवपांनी बाबा भणिनो आमी बरीं बरोवपां करची गरज. आमी तर बूक ऑफ साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 12व्या स्वरांत 9वे वडीन गेल्या जाल्यार आमकां दाविदाची खबर मेळटा. दावीद राजा बेत्सेबा उरियाची पती न्हिचे लागीं पातक कोत्ता. आनी पातक केल्या उपरांत आपलें पातक धांपूंक उरियाक फौजे मुखार जंयसर झूज चलतालें, कडक झूज, थंयसर एक चीट बरोवन धाडटा ताका मुखार, झुजा मुखार घाल म्हूण. आनी थंयसर ताचो जीव वेता हे झुजांत तो झुजतना. बाबा भणिनो आमच्यांनी आमच्या बरोवपांनी हे भाशेन जीव काडूंक जाता. आज हाची नियाळ करता हांव तेन्ना पयले सुवातेर म्हज्या तुमच्या मनांत आमी दवरुया. कितें दवरुया? जिवेशी मारप म्हणजे देवाचेर आड आसप. देवाचेर रोसनार देवाचेर पातक करप. कित्याक? बाबा भणिनो म्हजो जीव, तुजो जीव देवाचो, म्हजो न्हय. जिवीत दिवप म्हज्या तुमच्या हातांत ना. जिविताचो सांबाळ करप म्हज्या तुमच्या हातांत आसा. आनी हाका लागून बाबा भणिनो
पयले सुवातेर उगडास धरुया मनांत जेन्ना हांव जिवेशी मारूंक चिंता ओ कोन्यो कोत्ता जिवेशी मारपाच्यो ओ उतरां उलयता जिवेशी मारपाची ओ बरोवपाक कोत्ता जिवेशी मारपाची तेन्ना बाबा भयणो हांव देवाचेर आड वेता देवाचेर पातक कोत्ता देवान दिल्लो जीव इबाडूंक सोदता आनी इबाडटा दुसरे सुवातेर बाबा भयणो जिवेशी मारप बाबाचेर आड पातक जेन्ना कायनान आबेलाक आपल्या भावाक मारलो तेन्ना आयच्या पयल्या वाचपांत सर्वेस्पो देव विचारता कायना लागीं तुजो भाव आबेल खंय आसा वेर इज योर ब्रदर तुजो भाव खंय आसा बाबा भयणीनो हांव दुसऱ्याचो जीव काडटा तेन्ना हांव म्हज्या भावाचेर आड वेता कित्याक देवा मुखार हांव आनी तूं एकामेकाची भाव भयणां देवाचीं भुरगीं पवित्रांतल्यान हांव आनी तूं जेजू क्रिस्ताची वांगडी जाता पवित्र सभेची वांगडी जाता एकामेकाची भाव भयणां जातात आनी बाबा भयणीनो म्हाका आनी तुमकां पेल्याक राखूंक सांबाळूंक जीव राखूंक म्हाका आनी तुमकां एक देवाचें हुकूम आसा तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो जिवेशी मारप म्हणजे कुटुंबाचेर आड वचप तुमकां सांगतालो सीन ऑफ अबॉर्शन कुसव्यांत आशिल्ल्या भुरग्याचो जीव काडप तें भुरगें इनोसेंट ताचो कांय गुन्यांव ना गुन्यांव आवय बापायचो कुटुंबाच्या जिविताचेर आड तें पातक कित्याक उत्पत्तीच्या पुस्तकांत बूक ऑफ जेनेसीस सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा आशिर्वाद घालता चॅप्टर 1 वर्स 28 अशें सांगता आशिर्वाद घालून देवान म्हणलें वाडात आनी चोडात आनी प्रितूम भरात तूं जेन्ना कुसव्यांत आशिल्ल्या भुरग्याचो जीव काडटा तेन्ना तुज्या कुटुंबाचेर आनी कुटुंबाच्या वांगड्याचेर आनी देवाचेर जे देवान कुटुंब घडला ताचेर आड पातक करता देखून ही तिसरी वस्त मनान दवरुया आनी चवथी वस्त म्हणल्यार जिवेशी मारप समाजाचेर आड पातो कित्याक तूं जीव काडून पेल्याक वायट देख दिता आनी वायट देख दवरता बाबा भयणीनो आज ह्यो 4 वस्तू आमच्या मनान दवरुया पयली वस्त म्हणल्यार जीव काडप ओ जिवेशी मारप देवाचेर आड कित्याक देव दोनी जिविताचो दुसरे सुवातेर जिवेशी मारप बाबाचेर आड कित्याक आमी सगलीं पवित्रांतल्यान देवाचीं भुरगीं पवित्र सभेचे वांगडी जेजूचीं भाव भयणां एकामेकाचीं भाव भयणां तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो कुटुंबाचेर आड कित्याक हांव कुटुंबान जियेतलो मनीस कसलोय तो म्हजो कुटुंब जावं देवाचें देणें हांव जेन्ना अबॉर्शन कोत्ता तेन्ना म्हज्या कुटुंबाचेर आड वेता कुटुंबीक जिविताच्या तत्वांचेर दव्यांचेर हांव आड वेता आनी निमणे सुवातेर बाबा भयणीनो जिवेशी मारप जावन आसा समाजाचेर आड कित्याक हांव वायट देख समाजान दवरता आज आमी पियेदाद साहेबीचें 5वें नोवेन करता तेन्ना म्हाका आनी तुमकां बाबा भयणीनो हे साहेबीणचो आदार मागुया कितें करूंक तिणें आपल्या पुता जेजूचें जिवीत सांबाळलें कुसव्यान तें मोरो पर्यंत कुर्सार मोरो पर्यंत आनीक कोणान घाली पर्यंत आमी एक निश्चय करुया आमचें जिवीत पेल्याचें जिवीत सांबाळूंक राखूंक आवयच्या कुसव्यांत तें फोंडांत पाव पर्यंत फ्रॉम वोम टू टूम हें आमी करूंक ह्या मिसांत तिचो आदार मागून घेवया आमेन उबी रावया बाबार्थान भरून कांय आमची मागणी करुया आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांनी जिविताचें मोल आनी वर्तेपण आपले पोरजेक समजावन सांगूंक
आनी हे वरवीं ते राखूंक आदार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या सरकारान जिविताची राखण करूंक आपली पावलां उबारूंक आनी जिविताचो संस्कृताय सदांच उखलून दवरूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या काळजांत आसलोलो दुसऱ्यांचो राग द्वेस काडून उडोवंक तशेंच उतरांची जोगडी पासून वाटावंक आनी हे पोरी जिविताक सदांच मान दिवन जिवीत जियेवंक आमकां सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या नागवाच्या दर एका कुटुंबान जिविताची संस्कृताय परगटूंक सदांच आयती जावंक बापाचें बोल आमकां मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. थोड्यो घडयो उगीच रावुया. आमची खास पर्सनल प्रेयर्स करुया. साहित्य आमच्या मनांत काळजांत आसा मागपाचें. आमची काळजां मनां देवाक उक्ती करुया. सर्गींच्या मोगाल बापा, ही आमची मागणी आयकून घे. आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगल्यांक आमकां भलायकी फावो कर. आमी आमच्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दिवंक आमकां तुजोच आदार दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना त्वेरेच्या वेळार आमी कित घेवया. C1. आमचे दोनांत उबारून सर्वेस पोराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वाट पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुज्याच बरेपणा आतां उद्या सोर्यादाना जातली रोखडीच जाताय आमकां. जिवीत दिवपी काना पिवना. आमचे दोनांत उबारून सर्वेस पोराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वाट पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओपुया. बाबा भयणीनो, ही आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक
मानता तसलें सा म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या वयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळेन आमी तुका वाकणटा, तुका वोण दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्यांक वारपाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्या वय जाली आनी सासणीक प्रकाश संवसाराक पावयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगाती आमच्या ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीचे वोण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सायांनी पोलोची बोना पोरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसारा
तुज्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रोगो सेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमकां सगल्यांक आनी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक भलायकी मागून सुमयाचे मागणे सगळीं बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमचीं भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासत ह्या ओत्मीक कोबिन्याचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली मास रोगोत म्हज्या
मोच्यान मोच्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून उत्मीकपणान तरी उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागता हांव मागता म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांत असलोल्या परी असलोल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारता वेंग मारता आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटा एकवटा तुजे सरशिल्लो तुजे सरशिल्लो कोडसरू कोडसरू म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका निर्मू नाका आमेन आमेन उबीच रावा प्रार्थुया कोनवळ्या बापा बागेवंत आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरवंडराची भोक्तीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन मातशे बसा प्रितीच्या इश्टानो आमचे मोदेकोत फादर मारियो वाज आज आयले वेलसांवचे पादविगारते आमचे मोदेकोत येवन 5व्या मानामेंता आड कोहे भशेन आमी पातकां आदारूंक शकता ताणें आमकां कोडीत केलें ताका ताचे पसत देवाक दिनवासुया आनी फादर मारियो ह्या म्हज्या फिरगोसकारांच्या नांवान आनी पियेदाद कोफरादीच्या वांगड्याच्या नांवान तुका काल संतान देव बरें करूं म्हणटा देवान तुजेर आनी तुज्या यादनिकी वावराचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो आयचे नोवेन करूंक आमकां आदार दिला लिंदा ब्रगांजा आनी रोजादा वाज तुमकांय तुमचेय पसत देवाक आमी दिनवासता कास्तेलवाडो सॅक्टर 2 पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिनांतल्या भावणांनी ह्या नोवेनाच्या मिसान बरे भशेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिला खिरीत भशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांनी तुमचे आमी आभारी फाल्यां नोवेनाचे मिसांत हे सॅक्टर आसात माउंट मॅरी पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 सोनवारा दीस दोबाजीक वेस्प्र पियेदाद सायबिणीचे त्या दिसा सॅक्टर घालूंक ना पूण दोतोरीच्या भुरग्यांक संदेशकारां पसत हे नोवेन जरी तर कोण नवे कोंफरात जावंक सोदतात त्या दिसा हांव तांकां नवे कोंफरात कोत्तलो ओपा आनी मुर्सा ज्या आमच्या कोंफरात भावांनी हाडलेली आसा ती घालात तुमी आसा त्याच जाग्यार रावात तुमकां येवन तुमच्या वाती दितले तुमच्यो वाती पेटयतले आतां शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक तुमची सवय आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार
सोद विरोधी खोर Christaचे वासाने आमकां फावो जावच्या Ratuja, sorvespora deva, bubagi votak varmari, azavi buktin bondita, zoshitika tuve kurpen bolli, toshi amka dice vinoni, disandi sodi kurpen bol, Christam cha sumia vorvi. Devaco adara su soda kalam chitai. Amen. जेजू घेवन आमी तयार जावया आज जे कलेक्शन आमी करतले हांव ते इगोर्जीच्या बरेपणा खातीर वेतले जेजूक आमच्या कालचांनी शेवतना आमी गीत घेवया D23